भाविक हांगासर देवस्थानाची प्रगती पळयता वर्षानुवर्स वासू पांढरे विस्वाटी विश्वेश्वर शिवशंकर देवस्थानचे अध्यक्ष. सगळ्यांक आयज पयलीं महाशिवरात्रीच्या हार्दिक शुभेच्छा. सर्वप्रथम आयज महाशिवरात्रीचो उत्सव आमच्या मोठ्या नावान जाल्लो. 3 दिसांचो कार्यक्रम आमचो 24, 25, 26 तारखेचो स्टार्ट जाल्लो आसा. तेन्ना आयज सकाळी लिंग पुजा जाली पयलीं सकाळी. आतां दनपारां आमची महाआरती आसतली. महाआरती जावन मागीर अल्पहार आसतलो आनी सांजची मागीर आमची गायनाचो कार्यक्रम आसा. भावगीत अभंग गायन सांजचो संग. तेच्या उपरांत मागीर रातची पालखी आसतली. 9 सुमार 9 पालखी 16 जावन मागीर लॉटरी ड्रॉ आनी मागीर जात्रेचो कार्यक्रम. तेन्ना सगळ्या भाविकांक हांव विनंती करता सगळ्यांनी हांगा येवन दनपारां अल्पहार घेवपाचो आनी पालखीक उपस्थिती लावपाची. आनी जे भावीक आमकां सगळे तरेन पूर्ण तरेन आमचे वाडत आसा आनी सहकार्य बरे तरेन करतात. तशें आमचे मिडिया सगळे आमकां सहकार्य करता. सगळे पत्रकार मिडिया तेंचेय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमकां अशेंच सहकार्य आसता सगळ्या भावगीत.